बसला पुढे सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज हँडीक्राफ्ट हांगासर आयज आमच्या म्हाका फेलिब्रेशन केल्लें आसा. आमच्या सगळे गणेश आयडल्स जे गोंयकार आहा आमचे भाव सगळे आयज गणेश करता. आतां चडश्यो पीओपीच्यो जाल्या, ज्यो पीओपीच्यो महाराष्ट्रासून खूब हांगासर आमच्या गोंयांत येतात त्यो खंय तरी बंद जावपाक जाय. कित्याक लास्ट टायम हांवें म्हटलेलें ज्यो मुर्त्यो आमच्या गोंयांत येतात त्यो बंद जावंक जाय. पूण बंद आमी त्यो मुर्त्यो करच्या पयलीं हांवें आमच्या जे पळय आमचे जितले गणेश आयडल सगळ्यात हांकां जे गणेश आयडल जे करता एका गांवांत समज एके कडेन 5 आहा जाल्यार तें मशीन 5 जाणांक कडेन पावोवपाचें आनी तेंच्यांनी तें हें करपाचें. कित्याक आयज लोक गोंयांत खूब खुशी जाल्ले आसात. कित्याक जेन्ना तेंकां तें मशीन मेळ्ळें तेन्ना आतां लोकांची हे वर्सां हेसरत उरतात त्यो. तेका लागून म्हाज्या सगळ्या आख्ख्या गोंयकारांक रिक्वेस्ट आहा, कित्याक जे पळय हेज्या फुडें तुमी खंयच्योच मुर्ती पीओपीच्यो केन्नाच पुजेक लावच्यो न्हू. ज्यो तुमी खऱ्यांनीच त्यो आमच्या चिकट मातयेच्यो तुमी सगळ्यांनी हाडच्यो. कित्याक तेंचे ऑलरेडी सगळ्यांचे कितें आहा पळय तें हें जाणून तेंचे आयज प्रॉब्लम सॉल्व केले. कडेन जितलो गव्हर्मेंटा कडेन सपोर्ट तुमकां हांव सदांच सपोर्ट करपाक फुडें आसतलो. इतलेंच सांगता, म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. कितले रेजिस्टर आहा तुमचे कडेन टोटल सध्या आयज पर्यंत? सध्या आमच्या कडेन 380 आसा. 380 आतां खूब वाडपाची हें, कित्याक लोकांनी फॉर्मां खूब घेवन गेल्ले आसा. पूण आनी जे थोडे भायरसून आर्टिस्ट तेका लागून आमी स्पेशल ऑलरेडी आमी टीम करून आख्ख्या एका गोंयानूय आमी फुडें इन्स्पेक्शन करपाचें आनी करून घेतले आमी. आनी हेज्या फुडें खूब स्ट्रिक्टनेस जातले, कित्याक भायल्यो आमी खंयच्योच मुर्त्यो हांगा हाडपाक दिवचे ना. 200 रुपया डिसायड आनी 200 रुपया येतले. दे आर हॅपी आजून पासून. आजचे मिटिंगेक कितें हें जालां तुमचें वाडोवपाचें बी कितें हें जालां? ना, हे ऑलरेडी वाडयल्ले आहा न्हू, आतांच जाल्ले आहा तेंचे इम्प्लिमेंट. पण ते मॉनिटर कशें करप? ते मॉनिटर कशें करप? तुमी 100 मुर्ती केल्या आनी कितले केल्या ना, ते हाडून दितात न्हू. तेंचे फॉर्म्स आसता आमचे फॉर्म्स आसता. ते फॉर्मार ते पीओपीचे तेंच्यांनी हाडप न्हू. कॅप घातला न्ही तुमी रजिस्टर आर्टिस्टांचे? नाही ते कशें आसा, पोरू पर्यंत 380 आशिल्ले रजिस्टर्ड आर्टिजन. आतां कशें केलें, जे आमी मूळ गोंयकार आनी जे करताले ते अचानक करपाक लागून आसा त्योच मातयेच्यो मुर्त्यो तांणी केल्या. सगळ्यात न्ही तुमी म्हणटा 250 किंचित लोक आसा जे 250 करतात, नाल्यार कोण तरी 100, 50, 30 अश्योच मूर्ती करणारे मूर्तीकार गोंयांत आसात. सो तांकां प्रोत्साहन दितलो जाल्यार सरान तशें म्हणटा गव्हर्मेंट आयकून आनी गव्हर्मेंट आयकला म्हणून 2 वर्सां 200 रुपया केलाय. ती 100ची डबल केली ती. 200 रुपया अनुचान लागून ऑलरेडी पयलींचे क्लियर जाले. हय, सगळे क्लियर. आमदार चेअरमॅनान इनिशिएटीव घेतले. पयलीं सॉल्व केले न्हू. ओके. पयलीं लोकांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करून मागीर ते प्रॉब्लेम हे करपाचे न्हू. तशें म्हणून हांवें तशें कित्याक भायले मूर्ती 6 म्हयन्या पयलींच गोंयांत पावता. तेच सांगले तुका. त्यो 6 म्हयन्या पयलीं पावल्यो न्हू. लोकांचे हांगा प्रॉब्लेम सॉल्व केले. त्या म्हणसर ते मुर्तेकार हांगा पावले ऑलरेडी. कित्याक ऑलरेडी आमी तेंकां लोकांक मशिनां दिली तर लोक म्हारगाय वाडल्या ती खबर आहा. फुडें म्हजो हें आसतलो असेंब्ली घालून 500 रुपया करून तेंकां दिवप. टोटल